अशे दिसाचे असो मारप म्हणजे कापासतात कोणाची 100% कोण तरी पावरान आसा आनी आय एम पुटिंग अ चार्ज अगेन्स्ट दीस गव्हर्मेंट. आयज ताजे कडेन जाला, आयज आनी कोणा कडेन जातले. आम सादारण गोंयकारा कडेन जावंक शकता. कोण सेफ आसा गोंयांत? दीस सरकार हॅज फेल्ड. हांव कितें म्हणटा सोल्ड आउट सरकार, SOS सोल्ड आउट सरकार. आपणाच्या कमिशनाक लागून, स्वार्थाक लागून आयज असलें देर इज टोटल कलॅप्स ऑफ लॉ अँड ऑर्डर. हांव सदां म्हणटालो ड्रग कॅपिटल, रेप कॅपिटल, मर्डर कॅपिटल आयज दाखोवन दिता. गोवाक एक डिस्टिंक्शन मेळ्ळें आसा. चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक एक ट्रॉफी दिवपाक जाय, क्रायम कॅपिटल ऑफ इंडिया म्हण. लजूच न्ही, एक भंय जाल्लो आसा सोसायटीन. कोण सेफ ना. घरांतलो तो वेता सकाळी, कोण कामाक नाजाल्यार भुरगे इस्कॉलाक वेता, ते सेफ पावतले जाल्यार ते गॅरंटी ना. कित्याक हो सरकार फेल जाल्लो आसा. फक्त पयशे कावंट करता आनी कांय ना. तुम्ही ॲक्टिव्हिस्ट सांगलेले पयलीं आनी आतां हो ॲक्टिव्हिस्टांचेर हल्लो जावपाचो. हांव आजुनूय ॲक्टिव्हिस्ट चालू जालो आहा ॲक्टिव्हिस्टांचेर. तर फ्युचराक दिसता तुमकां अशें आनी हे इन्सिडेंट जावंक शकता म्हणून? हातून एक स्पश्ट जाता की ॲक्टिव्हिस्ट जे हायलायट करता, जे रॉंग जाता ते हायलायट करता म्हणजे ताजो असर पडटा ह्या सरकाराचेर. जे पळय चोरी करता, जे नागयता, जे डिस्ट्रॉय करता, तांचेर असर पडटा म्हूण तांणी अटॅक केला. दॅट मिन्स ॲक्टिव्हिजम इज एट इट्स पीक इन गोवा. ॲक्टिव्हिस्ट आपूण कितें करता पळय, दे आर सक्सिडींग इन एक्सपोजींग द रॉंग डुईंग ऑफ द गव्हर्मेंट. खंय ना खंय सरकाराक भंय लागुल्लो आसा. नाजाल्यार ते रोखडे धरपाचे, नाजाल्यार असलें केन्नाच जावपाचें न्ही. CID म्हूण आसा, CIDचें काम कितें? आयडेंटिफाय करपाचें अटॅक जावच्या पयलीं कोण आसा जो अटॅक करूंक शकता, कोण आसा इज अ ट्रबल मेकर. आयज सरकार कितें करता? CIDक ॲक्टिव्हिस्टांचेर आनी पॉलिटिशियनाचेर, ऑपोजिशनाचेर सोडलेलें आसा. न्ही म्हूण एंटी सोशल एलिमेंट एंड ट्रबल क्रिएटर्स एंड क्रिमिनल्सांचेर सोडून आमचेर घालतात ते. जे पळय आमी एक्सपोज करता आनी सोसायटीन एक इम्प्रुवमेंट हाडूंक सोदता, आमचेर CID सोडलेले आसा. कॅप्टन, आतां ॲक्टिव्हिस्टांचे बायट घेतना जे CIDचे आनी ते फोटो कोण बायट दिता तेंचे फोटो काडीत तेजेर तूं कितें म्हणटा? पळय, म्हाका एक याद आसा, 19 डिसेंबर 2018 म्हजेर एक फॉल्स केस घाल्ली आनी थोड्या पुलिसांनी मागीर म्हाका सांग कोर्टान फर्स्ट हियरिंगाकूनच भायर उडयली. आनी मागीर एका पुलीस ऑफिसरान म्हाका सांगलें तो CID म्हूण एक आसा चिखले, शेखर म्हूण, ताणें फॉल्स रिपोर्ट दिल्लो तुजेर. तो आजुनूय भोंवता थंय. अशे CID आयज आसा, तुमी फाल्यां रिटायर जातले, खंय वेतले? गोंया सोडून वेतले आनी आमी सोडटले अशें करीत जाल्यार रॉंग रिपोर्ट. यू आर सपोज टू गिव द करेक्ट रिपोर्ट. फॉल्स रिपोर्ट करतात, फॉल्स केसीस करतात. आयदर बारीक प्रमोशनाक लागून, नाजाल्यार पोस्टिंगाक लागून, नाजाल्यार पयशे घेतात ते लिपोवपाक. हे पळय सरकार, पॉलिटिशियन आयज पावरान आसा, फाल्यां तुमी झेलीन पडटले. टायम आयिल्लो. द चेंज इज हॅपनिंग. हे पळय कारनामे करता शॉर्ट लिव्ड, तुमकां झेलीन बसचें पडटलें. आयचे घटनेचेर तूं गोंयच्या जनतेक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? टायम आयिल्लो आसा दॅट आमी आमचो ओन सेफ्टी आमी पळोवपाक जाय. सरकाराचेर विश्वास दवरून कांयच फायदो ना. एक पुलिसांचेर एक आमचो विश्वास आसता, बट पुलिसांचेर प्रेशर घालता खंय ना खंय. एक बरें दिसलें जेन्ना हांवें DGPक आतां फोन मारलो, ताणें म्हाका एश्युरन्स दिलें, सर वी हॅव आयडेंटिफायड ऑल द 6 people, वी वील कॅच देम. मागीर ताका सांगलें आमी अटेम्प्ट टू मर्डर घालपाक जाय. 100% वी आर पुटींग म्हणपा लागलो. आनी अटेम्प्ट टू मर्डर ऑलरेडी घाले तांचेर. एक बरें दिसलें, एक IPS ऑफिसर सिनियर DGP एक एश्युरन्स दिला, ताजेरूय प्रेशर हाडटले. बट आमी चतूर रावचें पडटलें. ही केस खंयच्या डायरेक्शनान जाता पळय. आयज रामाचेर, फाल्यां दुसऱ्याचेर, परवां तिसऱ्याचेर जातलें.
इट इज नॉट वन रामा, इट इज ऑल आर रामास. यू वॉन्ट टू पार्लमेंटान बीन तुमी इश्यू रेज करतलो, कित्याक आतां आमी पळोवंक शकता की मडगांव सुद्दां सेम इन्सिडंट जालो, आतां पोरतोय हो जालो, चालूच आहा इन्सिडंट लॉ एंड ऑर्डर. हांवें पार्लमेंटान ऑलरेडी रेज केल्लो आसा 3 ओकेजनाचेर दॅट गोवा लॉ एंड ऑर्डर हॅज कलॅप्स्ड. ते हांकां मिरची लागता, बट इट इज द ट्रूथ. आख्ख्या भारताक आमी सांगुल्लें आसा. एक डेलिगेशनूय आयलें आमकां मेळपाक, सांगपाक ना तशें म्हणनाका, गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता. गोंयचें नांव उरलां कितें? गोंयचें नांव आयज कितें फामाद जालां? ड्रग कॅपिटल, रेप कॅपिटल, मर्डर कॅपिटल. कॅप्टन, ह्या घटनेचेर तुमी जो कितें लोकांक बोध दिवपाक सोदता आनी ह्या तुमी तुमचे डिफरन्स आसा ते विसरोन सगळे तुमी एकठांय जावन हेजे फायट करतले काय म्हणून? हांवें तेंच सांगलां. आयज रामा काणकोणकर बिलॉंगींग टू ST कम्युनिटी आयज कसो ताजेर अटॅक जाल्लो आसा. सो ST कम्युनिटी लॉज आर डिफरंट. फक्त अटेम्प्ट टू मर्डर काय आनीक कसले चार्जीस लागतले? डिवायड करून दवरलेले आसा ह्या सरकारान सगळ्यांक. आमी एकवटान येवपाक जाय, आमचे डिफरन्सीस सोडून. आयज म्हाका, फाल्यां तुका. इट इज गोइंग टू हॅपन. फक्त आमचे जमनी विकपाक, पयशांक, आपणाच्या स्वार्थाक लागून हें सगळें जाल्लें आसा. आनी तो आवाज करता न्ही, रामा काणकोणकार कितें करता? आवाज रेज करता, हें चोरी जाता म्हण, आमचे जमनी वेता, करप्शन आसा, आनी खंय कितें जाता. आयज ताका टार्गेट केला. फोटो काडप, शेण लावप म्हणजे ते मॅसेज धाडटा कोणाक, हें तुमचे कडेन जातलें म्हण. पळय तांचें. Please like, share, subscribe to Alert Goans.